आयज 4 जून 2026 एक्झॅक्टली 2 वर्सां जाता तुम्ही म्हाका तुमच्या मोगान तुमच्या आशिर्वादान बेसावान म्हाका लोकसभान धाडलेलो आनी हांव जे म्हजे परफॉर्मन्स आसा लोकसभान तशेंच गोंया हे लास्ट 2 वर्सान हांव तुमचे मुखार म्हजे रिपोर्ट कार्ड दवरूंक सोदतां. खंय म्हजें चुकलां, खंय हांव उणेपण पडलां म्हजें, जाल्यार हांव तुमचो आभारी तुमी म्हाका सांगशात जाल्यार की कोर्स करेक्शन खंय करपाक जाय, आनीक खंयचे विशय घेवपाक जाय. आय विल बी मोर दॅन ग्रेटफूल. जे विशय आमी काडलेले, बी इट एनवायरमेंट, बी इट एग्रीकल्चर, बी इट एड्युकेशन, बी इट रेल्वेज, डबल ट्रॅकिंग, कोल, आमचो कल्चर, संस्कृती, एम्प्लॉयमेंट, आय शूड रादर से अनएम्प्लॉयमेंट, लॉ एंड ऑर्डर, आमचे फिशरमॅन भावांचे विशय, टॅक्सी ड्रायव्हरांचे विशय. सो असे खुबशे तरणाटे लिंक्ड जे विशय आशिल्ले आनी आमच्यो महिला आशिल्ल्यो तांचे विशय हांवें लोकसभान काडल्या. आनी हांव आमची काँग्रेस लिडरशीप दिल्ली आसा, श्री राहुल गांधी लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी श्रीमती प्रियंका गांधी, तांणी म्हाका पार्लमेंटान उलोवपाक विशय काडपाक खुबशे चान्स दिले आनी हांव तांचो आभारी. आतां दुसरें म्हळ्यार MP लेड मेंबर ऑफ पार्लमेंट लोकल एरिया डेव्हलपमेंट जो फंड येता तातूंत आमचो चडसो फोकस जाला एड्युकेशन. आमकां जावं स्कूल बस दिवपाक ओ कंप्युटर लॅब्स दिवपाक ऑर अशे जे आमच्या इस्कॉलांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या भुरग्यांक फायदो जातलो थंय आमी फोकस केला. दुसरें म्हळ्यार मेडिकलाक जे आमचे सिनियर सिटीजन आसा तांकां मेडिकल फेसिलिटी जाय. आमी स्टार्ट केला बाय गिवींग एडवान्स्ड स्टेट ऑफ आर्ट एम्ब्युलन्स वेर कार्डियक फेसिलिटी इज देर. सो आमचो विशय आसा आमच्या लोकांचेर फोकस करपाक, आमच्या गांवांचेर, गोंय शाराचेर फोकस करपाक, आमची शेतां, आमची भाटां, आमचे दोंगर, आमचे रान सेव करपाक. हांव तुमचे कडेन हात जोडून मागतां की कसलेय तुमचे विशय आसत तुमी म्हाका फोन करचो, मेसेज करचो, नाल्यार खंयचे आमचे टीम मेंबर आसा तांकां कॉन्टॅक्ट पासून केले आनी सांगले जाल्यार वी वील बी मोर दॅन हॅपी अँड ग्रेटफूल टू टेक इट अप. हांव आनी एक फावट तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमच्या आदारान, तुमच्या मोगान, तुमच्या आशिर्वादान तुमी म्हाका लोकसभा धाडलो. तुमचो आनी आमचो गोंयचो आवाज म्हूण तुमी म्हाका थंय फुडाकार करपाक धाडलो. हांव सदांच आभारी आसतलो. हांवें सदांच प्रचाराच्या टायमार सांगुल्लें म्हजी जिविताची 5 वर्सां हांव तुमकां दितलो. 2 वर्सां जालीं, 3 वर्सां उरल्यान हांव असत ऑल आवट वेतलो, म्हजो फूल एफर्ट घालतलो आमच्या लोकां पासत, आमच्या गोंया पासत. आमी सगळे बराबरी मेळून आमचें गोंय फुडाकारान हाडया. लेट अस मेक गोवा फर्स्ट. लेट अस मेक गोवा द बेस्ट स्टेट इन द कंट्री. आनी एक फावट खंय तर तुमकां दिसता तुमी म्हाका एडवायस करपाक जाय जाल्यार प्लीज फील फ्री. सो देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा. The voice for Goy.